दर्या खबर ना असो आमचो एक लेगीत इश्ट आसचो ना. आमकां गोंयकारांक दर्या म्हणल्यार एक लागींचोच सोयरो अशें दिसता, खरें न्ही? आमकां पुस्तकांनी वाचून आनी आयकून हे खबर आसा की आमच्या ह्या धर्तरेच्या पुराय पृष्ठभागांतल्या 70% भागाचेर दर्याचें खारें उदक आसा. आमच्या भारत देशाच्या तर तीनय बाजून दर्या खळखळटा. उदेंतेक बंगालचो उपसागर, अस्तंतेक अरबी महासागर आणि दक्षिण दिकेक हिंदी महासागर. ही एक आमच्या फायद्याचीच गजाल आसा. भारताच्या दर्यादेगेची एकूण लांबाय 5700 किलोमीटर इतली आसा, तर आमच्या ह्या गोंय राज्याच्या दर्यादेगेची लांबाय 130 किलोमीटर इतली जावन आसा. तीनय दिकांनी दर्याचें उदक आसा म्हणल्यार तातूंत आशिल्ली संपत्ती आमच्या देशाच्याच मालकीची आसा. पण तिची योग्य ती जतनाय करनासतना इबाड केलो जाल्यार तातूंत आमचेच लुकसाण आसा हें आमी आतां सावनच लक्षांत घेवंक जाय. ह्या दर्यांत कसली संपत्ती आदळून येता असो प्रस्न जर तुमकां कोणी केलो जाल्यार तुमची जाप आसतली नुस्तें, हय काय ना? पूण म्हज्या ल्हानग्या इश्टांनो, दर्यांत तरेक तरेकची संपत्ती मेळटा. दर्या म्हणल्यार विंगड विंगड वस्तूंची खाण अशें म्हणल्यार फट जावचें ना. आनी म्हूण दर्याक रत्नाकर म्हणल्यार रत्नांची खाण अशेंय नांव आसा. आतां आमी ह्या दर्यांत नुस्तें सोडून आनीक कसली रत्नां मेळटात तें पळोवया. खरें म्हणल्यार दर्याचें जें खारें उदक आसा तेंच एक अजापाचें रसायन जावन आसा. दर्याच्या ल्हारांची ल्हान व्हड हालचाल जी जाता त्या कारणान दर्या एक सजीव आसा अशें संशोधक म्हणटात. ताच्या ह्या सजीवते कारणानच जीवसृश्टीचो तो उगम जाला. भारतात चलपी दर्याचें संशोधन जागतीक स्तराचेर म्हत्वाचें आसा. म्हूण तुमच्या सारक्या भावी पिळगे कडल्यान देशाच्यो खूब चड अपेक्षा आसात. आमी ह्या दर्यांतल्या संपत्तीचें संवर्धन करूंक जाय, जतनाय करूंक जाय. नुस्त्याच्यो हजारो जाती दर्यांत आदळटात. देवमाशे, व्हेल शार्क म्हणल्यार अवाढव्य शार्क, दर्यांतल्यो गायी अशें जांकां म्हणटात त्यो सी कावज, डॉल्फिन, शार्क, प्रवाळा म्हणल्यार कॉरल्स, दर्यादेगेर येवन तांती घालपी कासवां, खेकडे, कालवा, शंख शिंपले, मोतियां, दर्यांतले सोरोप ह्या आनी अशा तरेच्या जीवसृश्टेन दर्या संपन्न आसा. आतां ह्या तरेक तरेकच्या संपत्तीची म्हायती आनी जतनाय कशी घेवपाक येता? ह्या प्राण्यां वांगडाच वनस्पत सृश्ट लेगीत दर्यांत दिसता. सुर्यासावन मेळपी उश्णताय आनी उर्जा हांचे मदतीन वनस्पतींची वाड जाता. वनस्पतीच्या वाडीक हवेंतलो कार्बन डायऑक्सायड, जमनीतले उदक आनी रसायनां अर्थात केमिकल्स हांची गरज आसा. तीच बाब दर्यांतल्या वनस्पतीकय लागू जाता. दर्याच्या वयल्या भागात असंख्य आनी फक्त मायक्रोस्कोपांतल्यान दिश्टी पडपी अश्योय कांय वनस्पती आसात. ह्या सूक्ष्म वनस्पतीचेर सूक्ष्मजीव, सूक्ष्मजिवांचेर कांय सादारण प्राणी, ह्या सादारण प्राण्यांचेर व्हडले प्राणी अशें हें जीवनचक्र म्हणल्यार लायफ सायकल धर्तरे भशेनच दर्यांत लेगीत सुरूच आसता. सादारण 150 वर्सां पयलीं संशोधकांक दिशिल्लें की दर्यांत चड खोलायेचेर सूर्यप्रकाश पावना त्या थळांचेर सजीव सृश्ट आसची ना. पूण जसजशें महासागराचें विज्ञान म्हळ्यार ओशिओनोग्राफी प्रगत जायत गेले तसतशे दर्यांत सामकी तळागाळा मेरेन ही सजीव सृश्ट म्हणल्यार वनस्पती तशेंच प्राणी आसात हे संशोधकांच्या लक्षांत आयले. इतलेंच न्हय तर दर्याच्या विंगड विंगड खोलायेचेर विशिश्ट जातीचे सजीव आसतात हे लेगीत तांणी दाखवून दिले. त्याच बरोबर ह्या विश्वातल्या जीवसृश्टेची सुरवातच दर्यांत जाली आनी ताचे उपरांत अब्जावधी वर्सांनी धर्तरेचेर जीवसृश्टी निर्माण जाली हे संशोधकांनी सिद्ध केले. दर्यांतले आनी एक रतन म्हणल्यार प्रवाळ, जाका आमी बोली भाशेत पोवळे म्हणटात आनी इंग्रजीत कोरल म्हणटात. पोवळे हो एक दर्यांतलो जीव जावन आसा. कच्छ, तामिळनाडू, अंदमान, निकोबार, लक्षद्वीप ह्या जाग्यावयल्या दर्यांत ह्या पोवळ्याच्यो वणटी सापडटात. ह्या पोवळ्याचो उपेग मनशाक वखदी आनी शोभे खातीर जाता. हातूंत एक प्रकारचो शेळो आसता. ताचो कांय जातीच्या नुस्त्याक खाण म्हणून उपयोग जाता. दर्यांतले देवमाशा भशेनचे सस्तन प्राणी
आनी कासवा भशेन व्हडल्या आकाराच्या प्राण्यांक लेगीत ह्या प्रवाळांचो आदार जाता. ह्या प्रवाळांच्या वण्टींची संख्या जितली अदीक तितले चड प्रमाण हांगा मेळपी नुस्त्याचें आसता. तशेंच दर्यादेगेक आनी बेटांक सुनामी सारख्या संकटा पासून वाटावपाक ह्या प्रवाळांचोच उपेग जाता. पूण मनीस आपल्या क्षणीक आनंदा खातीर ह्या पोवळ्याक ओरबाडून काडटा. तशेंच दर्यादेगेर चलपी विकासाची कामां, कोस काडप, बेटांचेर जावपी जंगलतोड, दर्यांतलें प्रदूशण ह्या कारणाक लागून ही प्रवाळांची संख्या आतां उणी जायत आसा. हीच गजाल थोड्याफार फरक्यान शिंपल्यातल्या मोतयांचीय आसा. दर्यांतलें आनी एक मोलादीक रतन म्हणल्यार खारफुटी अर्थात मॅनग्रोव्ज. खारफुटी आशिल्ल्यान चक्रीवादळां, सुनामी सारख्या सैमीक संकटांतल्यान त्या भूप्रदेशाची राखण जाता. पूण दर्यादेगेवेले वेवसाय, ताजे खातीर जावपी दर्याचें प्रदूशण ह्या खारफुटीकय घातक जावंक येता. आनी मुखार ही बहुगुणी वखदी, मिठाचें उत्पादन घडोवन हाडपी, जनावरांचें खाण आसपी, इंधन म्हणूय जी वापरतात ती खारफुटी ह्या धर्तरे वयल्यान नश्ट जावपाक वेळ लागचो ना. दर्यांतले तण म्हणल्यार दर एका गांठीर तांवां फुटिल्ले दाट पात्यांचे हे तण उदकांत पसरिल्ले आसता. ते ह्या दर्याच्या खाऱ्या उदकांत जियेता. दर्याच्या तळाक ह्या तणाक लागून गाळाचें प्रमाण योग्य ते उरता. उदक नितळ उरता आनी चडशी प्राणीसृश्ट ह्या तणाचेर जियेता. दर्यांतल्यो गायो म्हणल्यार सी कावज ह्याच तणाचेर टिकून आसात. हे तण खुबशा नुस्त्याचें लेगीत खाण जावन आसा. दर्यांत आमकां आमी सदां खातात तें नुस्तें तर मेळटाच, पूण व्हडली नुस्तीं लेगीत मेळटात. व्हेल शार्क म्हणल्यार देवमाशा भशेन हो तातूंतलोच एक. तो दर्यांतलें उदक तोंडांत घेता आनी तातूंतली वनस्पत आनी जीव जंतूचेर आपली जीण जियेता. तो हेर नुस्त्याक त्रास करिना. आमच्या भारतांत हे नुस्तें पावसाळ्या उपरांत गुजरातच्या दर्यादेगेर दिश्टीक पडटाले. पूण सादारण 1980च्या दरम्यान तांचे कल्ले आनी मांस हाजे खातीर तांची व्हड प्रमाणांत हत्या जाली आनी तांची संख्या उणी जाली. ह्या गजालीची गंभीरताय लक्षांत घेवन भारत सरकारान वाघा भशेन ह्या व्हेल शार्काकय अभय जाहीर केले. दर्यांतले जीव वाटावपा खातीर सरकाराचे हे म्हत्वाचे पावल आशिल्ले. ऑस्ट्रेलियांत ह्या व्हेल शार्काचो वापर पर्यटना खातीर केला आनी ताचेर त्या राष्ट्राक भरमसाट महसूल मेळपाक लागला. भारताच्या दर्यांत आशिल्ल्या समृद्ध जीवसृश्टीत हांगा देवमाशे आनी डॉल्फिन हांचो चड वावर आसा. भारत देशांत ह्या डॉल्फिन आनी देवमाशे मेळून सादारण 16 जातींची नोंद जाल्ली आसा. दर्याच्या उदकाच्या तापमानाचेर जावपी परिणामाक लागून हे देवमाशे आनी डॉल्फिन स्थलांतर करतात, म्हणल्यार मायग्रेट जातात. दर्यांतल्या व्हडल्या बोटींच्या पंख्यात अडकून आनी दर्याच्या प्रदूशणा कारणान हे प्राणी खूब फावट आपल्या जिवाक मुकतात. दर्यांतली गाय म्हणल्यार सी काव ही कच्छ, मन्नार, अंदमान, निकोबार हांगा मेळटा. दर्यांतली कासवां तांती घालपाक दर्यादेगेर येतात. सी काव जी आसा तिका निकोबारचो राष्ट्रीय प्राणी म्हणून घोशीत करून तिची जतनाय करपाक मदत जाल्या. तर कासवांच्या जपणुकी खातीर खुबश्यो स्वयंसेवी संघटना मुखार सरल्यात आनी त्यो मोर्जी वाठारांत ऑलिव्ह रिडली कासवांचे संवर्धन करतात. व्हडल्यो माणक्यो, दर्यांतले सोरोप, ब्लू व्हेल, ऑक्टोपस अशा तरेचे दर्यांतले महाकाय जीव लेगीत दर्यांतली संपत्तीच जावन आसात. ह्या सगळ्यांची बेसुमार कत्तल थांबोवप आमच्याच हातान आसा. तर इश्टानो, दर्यांतले नुस्तें, मीठ ही जाली दर्यांतली संपत्ती जी आमकां रोकडीच लक्षांत येता. पूण हाचे वांगडाच दर्याच्या पोटांत उश्णतेचो खूब व्हडलो संचय आसा. त्या उश्णते खातीर दर्याच्या उदकाचे प्रवाह म्हणल्यार ओशियन करंट फिरते आसतात. ताका लागून धर्तरेचें तापमान योग्य प्रमाणान उरता आनी जीवसृश्टेक तो फायदोच जाता. आमच्या ह्या वाडत वचपी लोकसंख्येक लागपी प्रथिनां, खनिजां, रसायनां, उर्जा ह्या सगळ्याचो पुरवठो आमकां दर्यांतल्यानच जाता. महासागराची भौगोलीक स्थिती, ताची उष्णताय धरून दवरपाची क्षमता, उष्णतेचें अभिसरण म्हणल्यार सर्क्युलेशन
हांचेर धर्तरेचें हवामान थारता. उद्देगीक क्रांतीक लागून दर्याचे नुस्त्याखेरीज हेर काय उपेग आसात हे लोकांनी जाणून घेतले आनी लोकांनी ते स्विकारले. तातूंतलो व्हड उपेग म्हळ्यार दर्यांतली येरादारी. त्यात पर्यटनाचो लेगीत आस्पाव आसा. व्हड व्हड बोटी, कार्गो शिप्स हांची येरादारी सोपी जाली. तशेंच ती सवाय आशिल्ल्यान ताचो चड वापरय लोक करपाक लागले. रेल्वेच्यो बोगी, गाडयो, पवनचक्क्यो, धान्यां, जनावरां, इंधनां हांच्या येरादारी खातीर ह्या जलमार्गाचोच चडांत चड उपेग जावपाक लागलो. कांय वर्सां पयलीं खुबश्यो नाका आशिल्ल्यो वस्तू आमी दर्यांत उडयताले. पूण आतां लोकसंख्या वाडीक लागून वा उद्देगीकरणाक लागून महासागरांचे, दर्याचे प्रदूषण वाडत आसा. म्हूण आतां व्हड व्हड बोटीवेले स्वयंपाकघरांतले वापरिल्ले तेल, इंजीन रुमांतले जळिल्ले तेल अश्यो आनी अजैवीक वस्तू दर्यांत उडोवपाक बंदी घाला. हे कायदे आंतरराष्ट्रीय पातळेचेर लागू केल्ल्यान तांची अंमलबजावणी तत्परतेन जाता. हाल्लीच्या काळात उपग्रह प्रक्षेपणा खातीर तशेंच अणु चाचणी खातीर लेगीत महासागरांचो वापर कांय राष्ट्रांनी केल्लो आसा. दर्यादेगेवेल्या राज्याक पर्यटन हो एक मुखेल वेवसाय म्हूण करपाक उमेद आसता. तातूंत उत्पन्न चड येता. आमचे गोंय एक नामनेचें पर्यटन थळ जावपा फाटलें कारण म्हणल्यार हांगाचो विशाल आनी निवळ असो दर्या. हालींच एका विज्ञान संमेलनात डॉक्टर सारंग कुलकर्णी हांचें भाशण आयकूंक मेळ्ळें. हे डॉक्टर सारंग कुलकर्णी सागरी संशोधक आसात. दर्याच्या संवर्धना खातीर तांणी कांय मार्ग सुचयल्यात. ते पळयात. तुमच्यान पाळपाक शक्य जातात जाल्यार. शेतांत, बागेत किटकनाशकां वा मोटार ऑयल उण्या प्रमाणात वापरात. ते उडोवपा खातीर सरकारान दिल्ल्या गार्बेज कलेक्शन सोयीचो आदार घेयात. आमी भायर उडयल्लो कचरो दर्याच्याच पोटांत वता म्हूण ताचें वर्गीकरण करून तो उडयात. दर्या देगो निवळ दवरात. दर्याविशीं शास्त्रीय गिन्यान जाणून घ्या. दर्याचो आदर करात. फुडारात आमच्या देशाचे भवितव्य दर्याच्या समृद्धीचेरच आदारिल्लें आसतलें हातूंत मातूय दुबाव ना.